आयज म्हाज्या क्लॅनिनसाच्या टार्गेटाक दिलो हांवें एक मिनीसो गॅप. आतां गॅप कित्याक काय म्हटल्यार मातशें न्हू घराचें आयज मेन डोराचें काम चालू आहलें आनी तें कितें काम आहलें तें हांव व्लॉगान एंडाक दाखयतलें. सो फूल व्लॉग तुमी नक्की पळयात. एंड म्हाका न्हू तुमचे जे कमेंट्स येता न्हू ते खूब लायक जाता. कितेंय जावं, रॉंग जावं, रायट जावं, सजेशन कितेंय जावं, हांव बऱ्या भशेन घेता तें आनी खूब प्रयत्न करता म्हाजे व्लॉग बऱ्या भशेन शूट करून तुमच्या फुड्यान हाडपाचें. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. म्हाजे एक सबस्क्रायबर आसा स्नेहा गांवकर म्हणून. तेणें म्हाजो कालचो व्लॉग पळोवन सांगलें म्हाका की गणपतीक न्हू तुळशी घालूंक जायना, ओन्ली दुर्वा घालूंक जाय. सो स्नेहा गांवकर, थँक्यू व्हेरी मच फॉर युअर सजेशन एंड आय वील नोट इट. आनी तुळशी घालचें ना, चुकोन म्हणूंक शकना हांवें घातलें म्हणून, बट हांव केन्नाय अशें म्हटल्यार तुळशी, फुलां, दुर्वा, हळद, पिजर हें घालतातूच. सो आय वॉज लायक की हें कॉमन आसा जें देवाक आमी अर्पण करता, बट आय हॅव नेवर न्यूड की तुळशी घालिना. आनी दुर्वा घालता ती खबर आसली म्हाका, बट ह्या फुडें हांव मातशें एक लायक म्हटल्यार कॅर घेतलें. सो येस, सकाळीं न्हू नाश्ता करपाक घेतलो, सिंपल सो नाश्ता, बिकॉज आयज घरांतलीं कामां चालू आसलीं ताका लागून न्हू एक फक्त सिंपल सो फोव केलें आनी चाव केली. आनी फोवची सिंपल रेसिपीज जी सांसवां, कांदो, मिरसांगे आनी येस हिरवी मिरसांगे घालून मीठ, हळद बीन घालून फोव केल्लेले आहले. हांव बटाट बीन असलें कांय घालिना, बिकॉज आय हॅव टोल्ड युअर की बटाट चड आमी खायना, यूज करिना. आयज न्हू घरान आसल्या कारणान म्हटल्यार बाबूकूय मातशें बिजी दवरपाक हें कितें तरी हांव करतालें गॅलरीन बसोन, बिकॉज आनी कितें काम करूंकूय शकनासलें, बिकॉज लेबर्स घरान आसले आनी काम चालू आसलें. सो आमी गॅलरीन बसून न्हू हें कितें मातशें एक प्रयत्न करताले, बिकॉज हांवें एक रिल्सान पळयलें की बर्ड फिडराचें न्हू DIY करूंक शकता. सो म्हाज्या फुड्यान पेपर प्लेट आसली, बॉटल तर आमच्या फुड्यान आसतातूच, घरा घरी आतां न्हू हे असले बॉटल मेळटातूच. सो न्हू हे बाबूक मातशें बिजी दवरपाक आनी म्हाजोय मायंड मातसो बिजी दवरपाक न्हू हे बेश्टेच कितें DIY करपाक घेतलें हांवें. सो पेपर प्लेट घेतली, ताज्या भितर एक होल मारलो आनी बॉटल घेतली, बॉटल बरी धुल्ली बीन हांवें. एंड ताका न्हू शेगडीचेर मातसो एक नायफ घेवन 2 बरे भशेन होल केले. ते होल कित्याक लागून केले हांव तुमकां दाखयतलें. आनी येस, बॉटल बरे भशेन न्हू धुवन घेतल्या कारणान तातूंत मातशें उदक आसलें. चुकून पळयलें हांवें, बट भितरले जे ड्रॉपलेट्स आसले ते तशेंच आसले. म्हटलें कितें करूं. आनी मागीर म्हाज्या चेड्यानूच सजेशन दिलें. आमी म्हणटात न्हू भुरग्यांक कांय कळना अशें नासता, बट भुरग्यांचो मायंड न्हू आतांच्या भुरग्यांचो मायंड इतलो फास्ट चलता गायज, तुमकां सांगूं की म्हटल्यार आमी म्हटल्यार आयडिया आसतात कितें ना कितें आमकां, बट एक फावटी न्हू सिंपलशी आयडिया, जी बारीक नाजूक आयडिया न्हू भुरग्यांच्या मायंडांतल्यान येता. आनी असल्या हेतून कितें तरी बिजी दवरपाक तेंकांय म्हटल्यार ती रिल्स पळयता भुरगीं आतांची कार्टुनान बीन, अशें बरें कितें दाखयतात. सो तेज्या वयल्यान न्हू ताणें मातशी कितें बारीकशी एग्जांपल दिली की मम्मा कितें तरी कपडो घे आनी भितन घाल आनी पुसून काड म्हणून, ही बडी घे म्हणून. आनी त्याच भशेन हांवें ट्राय केलो. म्हाज्या फुड्यान न्हू तुवालो आसलो जो हांवें 2 पीस केल्ले तेजे, म्हटल्यार आतां तो युजेबल ना, जायतीं वर्सां जाल्लीं तसोच पडलेलो आसलो. सो तो न्हू तो तुवालो भितन घातलो स्लोली आनी बऱ्या भशेन बॉटल बीन हालोवन घेतली आनी ड्रॉपलेट्स फूल गायब जाल्ले. सो ही वॉज ऑल्सो हॅप्पी आनी हांवूय हॅप्पी आसलें. म्हटल्यार बाबूक घेवन मातशें बाल्कनीन हें कितें टायमपास करतालें न्हू तें बऱ्या भशेन सक्सेस जाल्या पुरो. देन कपडो घेतलो, पुसून बीन घेतलें आनी वयर जें आसा न्हू तें दोरी बांदपाक म्हाका ते रिल्सानूच दाखयल्लें, सो डॅट आमी खंय तरी हँग करूंक शकता. सो दाबणे घेतले आनी येस वयल्यान बऱ्या भशेन दोरी सेट केली आनी ताका गांठ मारली. केन्नाय बाल्कनीन बसता न्हू तेन्ना मिलीची याद येता, बिकॉज बाल्कनी हो तेजो फेवरेट जागो आसलो. बसोन बऱ्या भशेन न्हू भायले हो जग, आख्खी दुनिया पळयताले ते. आनी केन्नाय ताका जाप जाल्यार मिली बसले तूं म्हणून मागीर ते अशें जे लूक दिताले न्हू आनी पळयताले आमचेर सारके दोळे अशे वायट करून, ती सगळी उगडास येता. आनी हांव आनी श्रियांश म्हणल्यार म्हाजो चेडो तेच आमी उलयतालीं, बाबू मिली हांगा बसताले न्हू म्हणून. आनी म्हटल्यार एक फावटी खूब उगडास येता. म्हटल्यार तेजे जेवणाचो डबो देखून न्हू किचनान फूल पॅक्ड भरलेलो आसा आनी तें जेवण आमकां उडोवपाकूय हात येयना. वन ऑफ माय फ्रेंड म्हटल्यार कोणी तरी म्हाका सांगलेलें की माजर आसा, तुका जाय काय म्हणून. हांव लायक हेजिटेट जालें गायज की हाडूं कितें नाका, तुमी मातशें प्लीज सजेस्ट करा माजर हाडूं की नाका. बिकॉज न्हू ज्या भशेन मिली आमकां सोडून गेलें आनी ताका मागीर आमी बरीड केलें न्हू, खूब वायट दिसतालें. अशें खंय तरी एक घरचो मेंबर आपलो म्हटल्यार अशें बरें दिसना म्हटल्यार एक्सप्लेन करपाक तें बीन, बट एक जीव आसलो तो आनी परतून ते रिक्स घेवपाकूय म्हाका कशेंशेंच दिसता. बट अशें म्हणटात की माजर नाल्यार कुत्रो बीन घरान आसोंक जाय म्हणून, बट मिली न्हू आपल्याच मस्तीन गेलें. ताका आमी सतत सांगत रावतालीं की मिली भायर वचो नाका म्हणून, बट तें मोन जात न्हू, ताका बाबड्याक कितें कळटालें. जेन्ना बीन सांजे टायमार आमी दार ओपन दवरतालीं म्हटल्यार दिवो भात बीन लावपाक, तेन्ना ते भायर वयताले. सांजे वयताले, बट आतां मागीर न्हू दिसा वयलेय वचपाक लागले. आनी आजुनूय म्हाका याद आसा की बाबू जेन्ना स्कुलाक भायर सरतालो तेन्ना
हय तेच्या मातशी एक 10 मिनटां पयलीं ते गेले आनी म्हाजो घोव ताका उलो करता की मिली आयज सकाळींच वयता गो काय म्हणून. ताणें फक्त एक टर्न जावन ताका लूक दिली. इवन देखून म्हाज्या घोवानूय म्हटलें की पळय गो पळयता कशें तें म्हाका हांवें जाप दितकूच. हें सगळें उगडास येता आनी परतून न्हू एक नवें घरान माजर हाडपाकूय म्हाका एक रिस्क कसो दिसता बिकॉज मातशी ते एक 8 दीस न्हू आमी सारकीं इमोशनल जाल्लीं. खूब मनाक लागलेलें जेन्ना मिली आमकां सोडून गेलें तें. सो येस हें करता करता म्हजें DIY बीन जालें. बट तुमी सजेस्ट करा म्हाका कितें करूं तें हांव माजर हाडूं कितें नाका बिकॉज म्हाका पेट्स लायक एक जीव घरान आसूंक जाय असो म्हाकाय दिसता बट खंय तरी मनान दिसता की नाका रिस्क घेवया नाका. देन हें सगळें फिडर बीन न्हू बर्ड फिडर जातकूच हें पळय हांव स्टंट करपाक लागलें वयर चडलें आनी इतलो वारो सकाळच्या टायमार इतलो भयानक वारो आसता तरी हांव चडलें आनी प्लॅन बेश्टो फ्लॉप जावंक जायना म्हणून न्हू वयर बडी घातली आनी ताका अशें टांगून दवरलें लटकोवन दवरलें. आनी हें सगळें करता म्हणसर म्हाजो मिनी मास्टर म्हाज्या बर आसलोच. बाबू मातसो धर आं सोड नाका आं अशें करून तेजें हेल्प घेवन हें आमी DIY न्हू DIY आमचें सक्सेस जालें आनी बाबूय सारको खूश आसलो आनी हांवूय सारकें लायक न्हू वयर चडोन तेजी जेन्ना ग्रीप धरतालें तें म्हाका खूब लागतालें आनी पांयाक बीन ते ग्रिल्स न्हू सारके म्हटल्यार फूल म्हटल्यार हें जातालें दुखतालें म्हाका आनी कशें कशें करून सकयल देंवलें आनी इतलो रिलीफ मेळ्ळो अशें जालें अशें दिसलें म्हाका की कितें तरी प्लॅन केल्लो आनी तो सक्सेस जालो. बट हें सगळें करता आसतना जी म्हजी केंसांची बीन हालत जाली बिकॉज सकाळीं हांवें हेड वॉश केल्लो आनी जो वारो आसलो न्हू ड्रायरूच मारलेल्या भशेन फूल केंस जाल्ले. एंड येस सगळें जालें मिररा फुड्यान येयलें पयलें जाल्यार म्हाज्या केंसा भितर कितें तरी आहलें आनी म्हाकाच खबर ना कितें शिरकोन आहलें तें. मागीर मिररान पळयतकूच म्हाका कळ्ळें की कितें तरी म्हाज्या माथ्यान पेपर टायप आसलो. हांव नकळो बाबून घातलो वाऱ्यान बीन नाल्यार बाय मिस्टेक म्हाज्या हातींतल्यानूच तो तसो शिरकोन उरलो तो. देन येस बरे भशेन न्हू पयलें फिडर सारको सेट जालो कितें ना तो आनी हो तुमी पळोवंक शकता फिडर आसा. सो होपफुली बर्ड्स येयल्या पुरो आनी त्या दिसाक काय येवंक ना बट होपफुली येयल्या पुरो. सपोज येयलें न्हू हांव तुमच्या बर नक्की शेअर करतलें बट मोबायल तेन्ना हातीन आसूंक जाय गायज. आनी न्हू विंडो फुड्यान तुमी पळयलां आसतलें स्पायडरमॅनाच्या एका कपान न्हू हांवें एक झाड हाडलेलें म्हटल्यार हांव कामाक वयता थंयच्यान स्कुलांतल्यान झाड हाडलेलें न्हू तें हांवें थंय न्हू म्हाका डल दिसपाक लागलें ताका लागून हो जो एक पॉट आसलो म्हाज्या फुड्यान जो बेश्टोच आसलो खाली आसलो ताका लागून थंय आयज हांवें बरीड केलें. आनी हें बरीड करता आसतना सकयल म्हाजो लक्ष गेलो जाल्यार म्हाका न्हू सोरोप दिसलो एंड आय वॉज लायक बेगीन टॅरसा वयर धांवलें आनी म्हाजो हजबंड सगळे वयर बसलेले. सो तांकां सांगलें हो पळय म्हटल्यार सोरोप आनी तो व्हडलो नाग वा कोबरा बीन तसलो कोण नासलो धामण जातीचो साप आसलो तो. हो सोरोप बिनविशारी आसा बट हुंदरा फाटल्यान धांवता तो इंग्लिशेन ताका रॅटकिल स्नेक म्हणटा. आनी हें सगळें जातकूच आमची गेट बीन सगळी सेट जाली आनी ही म्हजे न्हू मेन गेटीच्या डोराची डिझायन आसा आनी ताजेर एक क्यूटसो गणपती आसा. कसो दिसलो तुमकां नक्की म्हाका सांगा. आनी असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.